गणेशाचो गणपतीचे विसर्जन जाल्ले आसा आणि आयज हे वस्ते प्रथमच हे आम्ही परवरेन आम्ही हे चमत्कार कसो दिसता कितें कांयच कळना. हे आयज तिसरो दीस आसा, पयलोच फावट आमी हो परवरेन न्हू, म्हाका एक गोमंतिकाय न्हू, म्हाका दिसता भारतान बसून फस्ट टायम हो पळयता. आनी सगळे जे आसा बियरी घेवन बीन बसलेले आहा, सगळे बियरी घेवन इतलो एन्जॉयमेंट करता. हे हो गणपती काय आनी कोण पती कोणाचो पती कोणा कडेन काय कळना म्हाका. हे गाडी दोन गाडी डांस करता, आमकां म्युजीक काडूंक घेवंक ना, आमकां म्युजीक करूंक घेवंक ना, आमचे सगळे बंद जाल्ले. कसो गणपती हांव नको, गणपती काय कोणाचो पती हांव नको, पूण तरी पूण मातशें फुडें वचा, अशें रिकॉर्डिंग करा सगळ्यांचे, अशें सगळें रिकॉर्डिंग करा, भिवूं नाका. हय बाय. हे बाय, रिकॉर्डिंग हे आयज गणपती खंयचो येयलो, तिसरे दिसा बाबा. डांस चल्लो, इतलो डांस हो कसो, इतलो डांस हे हांकां गणपतीचो भेद, गणपतीचे हो तो तिसरो दीस गणपतीचो आयज. आनी अशें प्रथमूच हे पयल्ले आहा गोंयान आनी बी बी परकर रोडाचेर तेचेर एक्शन जावंक जाय. आनी हे सगळे कायदो म्हणटाय हे सगळे घाटी गोंयकार कोण ना हितून. हे पळयात कशें भरलेले आहा ते पळया, हे खंयचो कायदो लागलो लोकांक. अवय हे हांचे अवय हो ड्रायव्हर आणि हे प्रथमूच पडले आसा हायन, हे प्रथमूच आसा. आणि सगळे हितून भूंग जाल्ले आहा, सोरप येवन बीन सगळे भोंवता. आणि बी बी बरकर रोड आणि रोड कोटेन हेनी एक्शन घेवंक जाय बेगीनच्या बेगीन, नाजाल्यार आम्ही एक्शन